11वी जायेची पुजा गोंयभर सगळ्यात व्हडलो उत्सव मनयलो वयता। ताका 111 वर्सां जायेची फुलां जी ह्या पुराय परिसरात फुलता ती आयच्या दिसा देवीक घालून देवीची पुजा करता। देवीचो रथ कंप्लिटली जायेच्या फुलांनी सजयल्लो आसा। अशी फेमस जायेची पुजेक आज हांव म्हज्या बरोबर आमच्या आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे हे हांगासर लोकजन हजर आसात देवीचें दर्शन घेवपा खातीर। हांव देवस्थान समिती आनी सगळे पदाधिकाऱ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता, कारण 110 वर्सां गेली कंटिन्युअसली ही पुजा हे विचार करात पोर्तुगीज काळात सुद्दां अशाच पद्दतीची ही पुजा लोकांनी खूब मोठ्या उत्साहात चालू दवरलेली। आज डे बाय डे तिका भक्तिभावान पुराय मानसीक भक्तिभावान पुराय गोंयभरचे लोक हांगासर येतात, गोंया भायरचेय लोक कर्नाटक आनी ह्या परिसरांतले लोक हांगासर येतात देवीचें दर्शन घेवपा खातीर। खरोखरूच मन प्रसन्न जाता देवीच्या ह्या पुजेक आनी हांगासरले आशिल्लो सरावंडींग जे भजन किर्तन ह्या पुराय परिसर हांव खरोखरूच समेस्त गोंयच्या लोकांक आयच्या जायेच्या पुजेच्यो खूब शुभेच्छा दिता। हांगासर म्हाड्डोळा फुडली एक साथ आयिल्ली आनी ते साथीन लोक पटापट मरताले। आमी औषधी उपचार केलो तरी सुद्दां तेजो औषधी उपचाराचे कांयच फायदो जायनाशिल्लो। आमी निमाणे आमचे लोक आसा ते भावूक म्हाड्डोळचे आमी आसा ते निमाणे माशेचेर विश्वास दवरपी। माशेक आमच्या जाणटेल्यांनी सगळ्यांनी गाळणें घातलें की हें जें संकश्ट आयलां तें संकश्ट निवारण कर म्हणून। अजापाची गोश्ट म्हणजे चमत्कार म्हणजे साथ रोखडीच निवारण जाली, साथ पुरी जाली। म्हणजे ही साथ जी आशिल्ली ती साथ गेली, लोक बरे जावपाक लागले आनी सगळ्या लोकांक आमकां बरें आयुश्य आरोग्य मेळपाक लागलें। तेजी एक आमी उपकृत जाले म्हणून आमी माशेक तेन्नाच्यान पुजा जायेची पुजा करता म्हणून माशेच्या मंडपाक सांगून घेतलें आनी ते वर्सा पासून आमी जी आतां वार्षिक पुजा करता काय ना ती आजून पर्यंत आमी पुजा मनयता। हे अंदू आसा ते 111वें वर्स आनी प्रत्येक वर्सा आमी हें करतात की एक वेगवेगळे वाहन तयार करता आनी तें जायांनी सजयता। अंदू आसा तें वाहन गरुड वाहन, त्या शिवाय आमी हेज्या आदी आमी हत्ती अंबारी, दुसरे नौका विहार, तिसरे विजयरथ अशें वेगवेगळीं वाहनां करता। अंदू हें गरुड वाहन आनी ह्यो जायो ज्यो आसा काय ना ते सगळे सुळका समाजाचे लोक आसा, जवळ जवळ 66 कुटुंबां आसा। ते सगळे लोक जायो जमयता 2 दिसांच्यो, एकूय जायो विकिना, कारण माशेक ते अर्पण करतात ते आनी माशेक जायो अर्पण करता प्लस सत्यनारायण पुजा करता ताकाय जायो हे करता, ते सगळ्यो तांकां वायता आनी अशें करून ते आमकां उपकृत करून घेता। तुमकां सांगन अशें दिसता की जायो इतल्यो प्रमाणांत जाताल्यो की आमचे कडेन त्यो हँडल करपाक जायनाशिल्ल्यो, पूण आतां हळू जायांचें प्रोडक्शन आसा तें कमी जालां। कमी कित्याक जालां तर जे पळय जाग्यार जायो आशिल्ल्यो काय ना ते रियल इस्टेटवाले कितें तरी इंट्रस्ट आशिल्ल्या कारणान झाडां थंयची नाप करता, उजो घालता आनी म्हजोच जागो आशिल्लो ताका 3 उजो घातलो, 2 हांवें शिंपून ते झाडां काडलीं आनीक म्हजेच तें ऊन आसा आनीक तिसऱ्या फावट जो उजो घातलेलो तो कंप्लीट मोळो गेलो। हें करपाक शकले ना आमी, सारको करूंक शकले ना। पूण हें कित्याक लागून जाता, कोणाचो तरी ते जाग्याचेर दोळो आसा आनीक ही जागा आसा ती ते अशी जाग्या वयल्यान तांकां हुसकून लावन जागा आसा ती काबीज करूंक सोदता आनी ते विकूंक सोदता, कारण कोणाच कडेन चडशी आपल्या कडेन ओन अशी जागा ना, ताका लागून हे सगळें प्रॉब्लेम जाला। आनी आतां फुडें कितें जातलें काय माशेनूच सांबाळपाचें, माशेनूच सगळें हें करपाचें, कृपा करपाचें आनी ह्यो जायो अश्योच दवरपाच्यो आनी जे कोण येतात वक्रदृश्टीन तांकां माशेन फाटीं काडपाचें।